यूट्यूब फॅमिली, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. सो आता तुम्ही व्हिडिओ पळयतली तो म्हजो ओल्ड व्हिडिओ, कित्याक म्हज्या मोबायलाची स्क्रीन गेल्ली आनी मातशें स्क्रीन इश्यू आसले, सो म्हाका घालूंक मेळना. आतांचे मातशें स्क्रीन सारकी जाल्या, सो करून घेतल्या सारकी. सो हांवें म्हणलें की तुमकांय बी शेअर करूया, आनीकूय बी आसा. सो पळयात तुमी. आतां साय बीन येवपाचें आसा आनी आतां मातशें तयारी चालू केली आतां, म्हळ्यार क्लीन करपाक. सो दाखयता तुमकां. सगळें स्टार्ट केला भायर साकून. हें पळय, ही झाडां थंय वयर आसली ती अशें सकयल काडल्या, म्हळ्यार सारकी दवरता. त्या वांगडा दाखयतले मागीर अशें हा. हांव मेवता तुमकां. आनी आतां आमी ऑल्टर क्लीन करता. मामा आनी बेबी मातशें न्हिदला, पळोवया केन्ना उठ्ठा तें. सो दोगांयनी ऑल्टर मातशें क्लीन करता आनी बेगीन उठले आमी क्लीन करपाक. सोफाku sofa dinalya datte sofa pona वचून वयता सोफा पोंदा वचना ते तर थंय आसले न्हू, अशी तकली वयर काडली काय थंय लागले ताका. आता मेवता तुमकां. आनी आयज आनी काल म्हणून मातशें क्लीन करून काडले आमी. आनी बेबीक तो घेतालो म्हजो घोव, मागीर तो मातशें बिजी, तो न्हिदलो म्हणटकीर नाल्यार हांव आनी मामा करताले घेवन एकमेका कडेन. सो आतां हांव लागलां ब्लावज करपाक. अजून जावना, तयारी चालू अजूनच. मातशें काम आसता न्हू जायतें. हे पळय दिसता काय खबर ना कितली मस्ती करता पळय. पळय पळय. बाबा से हाय रे, कम से हाय, से हाय, हाय. बटन का से हाय कर, हाय कर, हाय. हे पळय हाय करता. बाबा बसले, चड टाइम रावना ते उबे. आतां स्टार्ट म्हणजे जाला. हे पळय फुल दाखयना, मागीर दाखयतले लास्ट. थंय पळय थोडे थोडेशें जाला, करून दवरला. मातशें काम आहा, मातशें तें न्हिदता तेन्ना करतले. तें न्हिदता तेन्ना करतले. कित्याक ते मागीर रात घालपा येता न्हू, आनी ग्लू गन मातशें म्हाका भिरांत दिसता करपाक तेका घेवन. सो हांव ते न्हिदले म्हणटकीर ग्लू गनाचें काम करतले. आनी बिश्टें आसा तें हांव तेजे कडेन बसोन करता केन्ना केन्ना. आनी हे पळय करून दवरले हांवें. हे पळय ह्यो बी करून दवरल्या. सो मागीर तुमकां दाखयता कशी दिसता ती. ओके. आनी फाल्यां बी काम आसा आनी मातशें क्लीन करपाचें उरला थोडें. रातचें मातशें आतां हें घेवन बसया म्हणलें, कित्याक तो बी येवना अजून, मातशें लेट येता न्हू. तो येता म्हणल्यार मातशें जातलें. हें मातशें न्हिदलें जाल्यार आनीकूय मातशें काम जातलें म्हजें. पळया केन्ना न्हिदता तें. पळय येयलें. कर. बाबा हॅलो कर, हॅलो कर. हॅलो माय यूट्यूब फॅमिली. आस्ता. हॅलो माय यूट्यूब फॅमिली. बाबा हॅलो माय यूट्यूब फॅमिली कर रे बाबा. डेकोरेशन, टेबल डेकोरेशन तरी सगळें केलां हांवें. टेबल कवर बी. मातशें डेकोरेशन करूया म्हाका. बेबी हांगा खेळता पळय. न्ही रे किट्टू,
किती दिसती पडना किती दिसती पडना say say Tapi hai kota. Now kota decoration. Ah, पहिलं इकडे नाटको मोठोंडी से हाय कर बाय बाय से मग हॅपी बर्थडे करून दाखव रे हॅपी बर्थडे टू यू हॅपी बर्थडे टू यू ए पळय आयली निशा सीस आनी एलिसीस म्हाका हेल्प करपाक आनी एलिसीस मातशें टायर्ड आसलें म्हूण ताका सांगलें की तूं आमचो मातशें व्हिडिओ काड म्हूण ओके बिश्टे केला अशें हें पळय अशें केला हें आमचे भायर अशें आहा आनी अशें दवरलें हें सगळें झाडां पळय अशें आहा मातशें इमेज दवरता हांव कोणाकूय प्रेयर करूं जाय जाल्यार करूं जाता कित्याक सगल्यांकूच मेवना प्रेयर करपाक जे कोण भायर आसता तांकां कोणाकूय मेवना कोणाक जाय जाल्यार करूंक जाता